आमच्या भितर तो आसा. आणि ह्या पासत देवान आपल्याच्या पुताक ह्या संसारान धाडून आमचे पातक आपल्याचेर ताणें घेतला. आणि आमकां पातक नासलोली केल्यात कित्याक ताजे पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर. देव आमकां कितें दिवपाक आयला, नय जॉबां नय हे तें पूण देव आमकां दिवपाक आयला ताजे उतर आणि ताजे पवित्र आत्मा तो दिवपाक आयला. जेन्ना हे दोनी वस्तू आमकां मेवतरी तेन्ना आमची वयली भिरांत पयस जातली आणि देवान कितें दवरलां तें आमकां फावो जातलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आनी एक पावट आमी तुमच्या मुखार. आनी आज देवान आमच्या जिवितांत कितें केलां ताजेर हांव उलोवंक वेतां. आमच्या देवाक आमच्या जिवितांत तो कितें दिवंक सोदता ते हिलिंगा न्हू. आमच्या देवाक तो आमकां कितें दिवंक सोदता ती जॉब न्हू, ना म्हूण पयशे न्हू, पूण आमचे देव आमच्या जिवितांत आपल्याचे उतर आनी पवित्र आत्मो दिवंक सोदता. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, देवाचे उतर एक कडेन अशें म्हणटा, पयली सोदा देवाचे राज. मेथ्वाचो शिवडतो म्हण 6:30-3 म्हणटा, आनी हेर सगळें तुका मेवतलें. पयली सोद देवाचे राज. तो देवाचे राज कशें सोदपाक जाय, आमी ते दिसपट्टी आमी नियाळ करून देवान आमच्या पासत कितें केलां तें, आनी तेच भाशेन आमी देवाचें उतर बायबल वाचून मेडिटेट करून आनी दुसऱ्याकडच्यान आयकोन आमी कितें जाता आमचो बावाट वाडटा. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा Romans 10:17 बावाट वाडटा देवाचें उतर आयकोन आनी आयकोन परत आयकोन आनी आयकोन. जेन्ना तूं बावाट वाडल्या उपरांत देवान तुजे पासत कितें दवरलां तें तुका मेवतलें. तुका हिलिंगां मेवतलीं, तुका जॉब मेवतले, तुका पयशे मेवतले, घरा बेन शांती येतली. जेन्ना तूं देवाक सोदताय तेन्ना देवाक तेंच दिवपाक ताणें खुद आपल्याच्या पुताक ताणें ह्या संवसारांत धाडलोय. कित्याक आमकां पातकांतले सोडोवच्या खातीर आनी आपल्याचें उतर आनी पवित्र आत्मो दिवच्या खातीर. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, कांय वर्सां पयलीं एक देवाचो सारको मोगाचो देवाचो मनीस आशिल्लो आनी तो अशें म्हणटालो, देव एका मनशाचे भितर ताजे कुडीन जियेता. आनी तो कितें करतालो, आपल्याच्या आंगार कपडे घालतालो, सूट घालतालो आनी तो सत मानतालो. कितें सत मानतालो, देव ताज्या बराबर हूंय वेता म्हणून हूंय मिटींगेक तो सत मानतालो. आनी तो जेजूक सत मानून जेजूक फरें तो आपल्याचे बराबर तो घेवन वेतालो. जायत्यो पावटी आमी कितें करता, सायबा हांव हुंयचे कडेन वेता, तूं म्हज्या बाराबर यो, अशें म्हूण आमी उलयता. अशें मोजेसानूच म्हणलेलें कांय वर्सां पयलीं Exodus 33:15 अशें म्हणटा, जेन्ना इज्रायल पोरजा जी इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्या उपरांत तांणी जायत्यो मिलाग्र्यो पळयल्यो, कशें देवान तांकां इजिप्तांतले भायर काडून इजिप्तकारांचे मालगडे व्हडल्या पुताक देवान मारून दगून तेमकां सुटका दिली, कशे दोर्या ची मदच्यान तेमकां वाट करून सुके जमनींतल्यान तेंकां चलयली. दोर्यांतले उदक सुके जमनींतल्यान ते चल्ले म्हणजे थंय उदक नासलेल्या भाशेन ते चलोन गेले. असल्यो मिलाग्र्यो देवान तेमच्या जिवितांत केल्यो. मानां दिलें, हें दिलें, तें दिलें, उदक खारें आसलेलें तें बरें उदक केलें,
हे सगळे करून असताना पासून देवाचेर ती गुणगुण पाक लागली आणि देवान मोजसाक सांगले तू वस बसायलेले गावान आणि हांव तुमच्या बराबर येना. सो मोजेसान देवाकडे प्लीड केले. मोजेस देवाकडे उलोवपाक लागलो, देवाक याद करपाक लागलो. लोक कितें म्हणटले, तूं तर आमच्या बराबर येना जाल्यार. इजिप्तकार कितें म्हणटले, आनी जरी तर तूं आमच्या बराबर येना जाल्यार आमी थिंगा मुखार वसनात. सो देवान मोजेसाचे आयकले आनी देव तांचे बराबर वसोंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मोगाच्या बाब भयणांदो तो जावन आसलेलो मोजेस, तेणें मोजेसान कितें म्हणलें, तूं तर आमची बराबर येनाय जाल्यार आमकां थिंगा व्हरो नाका. तो जावन आसलेलो मोजेस, पूण आमी मोजेस न्हू. जेजून कितें म्हटलां एक कडेन, हांव तुमकां वनांत सोडचो ना, पूण तुमकां एक शरारती दितलो, तुजे तांय आनी तुज्या बराबर तो आसतलो. तर जेन्ना मोजेसान हें उलयलें तेन्ना जेजू हे संवसारांत येवंक नाशिल्लो. म्हाका एक उगडास येयलो. आमची एक कडेन मिटींग चलताली आनी एके भयणीन आमी त्या टायमार कोणाक आपयलो आनी एक पास्टराक आपयलो इंटरससरीसाचेर उलोवपाक. आनी ते भयणीन एक क्वेश्चन केलें न्यू टेस्टमेंटाचे मनशा वयर. आनी ह्या पास्टरान तेमकां कितें सांगलें, तेमचे कडेन विचारलें, मोजेस ओडलो काय अमको मनीस ओडलो काय म्हणून, न्यू टेस्टमेंटाचो एक प्रिचर ओडलो काय म्हणून. सगळ्यांनी म्हणलें मोजेस ओडलो म्हणून. आनी थिंगासून एक चर्चा जाली आनी हांव आशिल्लो, पूण सगळ्यांचे उजीर कसो हांव उलयतलो. मागीर सगळें काबार जातरी हांवें त्या पास्टराक घेवन म्हटलें, पास्टर तुवें आतां कितें विचारलां हांव तुका कितें सांगूंक सोदतां. त्या टायमार जेजू येयलो, त्या टायमार जेजू मेलो, मोजेसा पासत जेजू मेलो, त्या टायमार जेजू जित्त जाल्लो आनी बापाच्या उज्यान बसलो. तेका गोमोन येयले, ताणें म्हटलें सॉरी आपूण चुकलो. तर मोगाच्या बाब भयणांदो, जेन्ना आमकां कोणूय तर सांगता जाल्यार इमिजिएटली आमी बायबल वाचून आमी पवित्रात्म्याक चे कडेन उलोवन आमकां पवित्रात्मो सांगतलो कितें सारकें आनी कितें वायट तें. आमी तें गिडोंक फावो जायना. आनी जेन्ना आमी तर तो गिडटा जाल्यार देवान कितें दवरलां तें आमकां फावो जावचें ना. तर मोगाच्या बाब भयणांदो, त्या टायमार मोजेसान कितें, तो मोजेसान आशिल्लो, आमी मोजेस न्हू. आमचे भितर तो जियेता, आमचे भितर तो आसा. आनी ह्या पासत देवान आपल्याच्या पुताक ह्या संवसारान धाडून आमचे पातक आपल्याचेर ताणें घेतला. आनी आमकां पातक नासलोली केल्यात कित्याक, ताजे पवित्रात्म्यान भरच्या खातीर. तर हांवें पयलेंच म्हणलें, देव आमकां कितें दिवपाक आयला, नोय जॉबा नोय हें तें, पूण देव आमकां दिवपाक आयला ताजें उतर आनी ताजे पवित्र आत्मो तो दिवपाक आयला. जेन्ना हे दोनी वस्तू आमकां मेवतरी तेन्ना आमची वयली भिरांत पयस जातली आनी देवान कितें दवरलां तें आमकां फावो जातलें. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या बाब भयणांदो, जेन्ना जेजू मरता आसतना ताणें आपल्याचें रगत वारयलें आमचे पातकान धुवचे खातीर आनी खुद आपूण आमचे भितर येयला. ऑन द डे ऑफ पेंटेकॉस्ट ताणें हें करून दाखयलां. जॉनाचो शेवटचो पद 14:17-18 कितें म्हणलेलें, हांव तुमकां वनांत सोडचो ना, पूण तुमकां एक शरारती दितलो, वो तुमचे बाराबोर आनी तुमचे तो भितर आसतलो. पेंटेकॉस्ट दिसाक तेणें कितें केलें, देवान कितें केलें,
तांकां आपल्याच्या वतम्यान रूम बोल्लो म्हणजे आख्खे रूम एकठांय जाल्ले तो रूम देवान बोल्लो आपल्याचे पवित्र वतम्यान म्हणजे तांचे बराबर आनी तेमकां बुडयले आनी तांचे बराबर पवित्र आत्मो आसा हे तेमकां तावें जाले आनी मागीर खुद पवित्र आत्मो तांचे भितर आयलो. तर मगाच्या बाबणांदो हे जावन आसा क्रिस्तांवपण. कित्याक आमचो देव आमचे भितर जियेता, एक एक फायबरान तो आमचे भितर जियेता, एक एक ऑर्गनान तो आमचे भितर जियेता, एक एक टिश्यूआन तो आमचे भितर जियेता, एक एक सेलान तो आमचे भितर जियेता. हें तर तूं स्वत मानीत आनी तूं मुडीत रावत, आम म्हजे देव म्हज्या बाराबर म्हजे भितर आसा हें मुडीत रावत जाल्यार तूं सारके दिसान दीस पवित्रात्म्याचे शक्तीन बरोवंक लागतली. आनी जेन्ना तुका कितेंय तो व्हायरस आड्डोच जाल्यार तो रिबॉर्न जावन पयस वेतलो, कितें दुयेंस तुजे लागीं येवपाचो ना. कित्याक पवित्र आत्मो तुका कितें करतलो, तुका गोठाय दितलो. पवित्र आत्मो कांयच वायट शक्ती तो योग दिवचो ना आनी हे पासत तुज्या जिवितान कांय वायट जावंक शकचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मगाच्या बाबण वन कोरिंथियन 6:19-20 कितें म्हणटा, देवान आमकां विकते घेतलेले आसात आपल्याच्या रगतान. हे पातक धुवचे खातीर, हे पातक काडचे खातीर खुद आपल्याचें रगत मोलादी रगत तेणें वारयलेलें आसा. कित्याक तुज्या तो भितर रावच्याक, एक एक सेलान रावच्याक, एक एक मेरवान रावच्याक, एक एक पाटसान रावपाक, तोकल्यान रावपाक, हातीन रावपाक, कुडीन रावपाक, पांयांनी रावपाक, तुज्या हाटां भितर रावपाक हें जेजून खूद केलां. आनी जेजू म्हणटा तुमी तुमचे न्हय, तुमी जावन आसा म्हजें मंदीर. इनडायरेक्टली कितें दाखयता तें, म्हज्या मंदिरान जेजूच्या मंदिरान कोण रावता, जेजू रावता. तर मगाच्या भाव भयणां दो हें ताजें मंदीर, तेका जायते भाशेन आमी उजा करुया. न्हय आमकां जायते भाशेन, न्हय पोजडपणान, न्हय आशेन, न्हय रागान, न्हय गर्विश्ठान, मोगान आमी जिवंक जाय. तेन्ना देव आमचेर आनी आमचे फॅमिलीचेर बेसांवांक घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. 1 Corinthians 7:23 तेंच म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर हिंगा कितें दाखयता मोगाच्या बाबडान, देव आमचो मोग करता म्हणून. हें देवान कित्याक केलें, तेन्ना देवान हा मनशाक रोसलोय, तेन्ना आपल्या भाशेन ताणें रोसलोय. सारको जो देवाक पावर आशिल्लो, सरकारान संवसारचे तो पावर आशिल्लो, देवान कितें केलें, संवसाराचो पावर मनशाक दिलो, मनशाक आपल्या बराबर केलो. मनशाचो पावर आशिल्लो मनशाक दिलो आनी मनशाक पावरफूल केलो, मनशाक पातक नासलोलें. आनी जसो मनीस पवित्रात्म्याचे शक्तीन त्या टायमार देवान ताका केलोलो, वो देंवचाराचे आयकोन ही शक्ती वगडायन आपल्याचे देंवचाराक दिवन देंवचाराचे आमकां हाडलें. आनी हे वरवीं जो पवित्रात्मो जो ताज्या भितर आशिल्लो तो पयस जालो. होच पवित्रात्मो परत पयले आवय बापायचे भाशेन आमकां कोच्या खातीर जेजून हें फुरसार केलें. तर मगाच्या बाबणांदो जॉनाचो शिवडतो बोन 3:16 अशें म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केला म्हूण संवसारान कोण आसा, तूं आनी हांव आसा. म्हणजे तुजो आनी म्हजो देवान मोग केला वय, कित्याक केला, आमी ताजी रोसना जावन आशिल्ली आनी देवान रोसता आसतना आपल्या भाशेन रोसलोली. आनी जो देवान अधिकार दिल्लो त्या देंवचाराच्या हातीन तेणें दिलो आनी होच तो अधिकार जेजून चिणून आमकां तो परत दिलो. म्हणजे इन एक्सचेंज ताणें आपल्याचें रगत वारयलें आमकां तो परत दिवच्या खातीर. इन एक्सचेंज आपल्याचें जीव ताणें फुरसार दिलो. इन एक्सचेंज तो आमचें पातक घेवन आपूण फोंडान गेलो.
आनी सैतानाचे सैतानाक दिवन तो परत तिसऱ्या दिसाक परत जिवंत झालो. तर मगाच्या बाबणांदो इतले आमी मोलादीक. तर जायते पावटी आमकां खबर ना, पूण ही टॉक तुमी आयकल्या आनी हे वेळार सोन हे मानून घेयाय. हांव एक सादारण मनीस न्हय, हांव एक देवाक मानलोली मनीस जावन आसा. आनी तेणे म्हज्या पासत आपल्याच्या पुताक धाडलाय. तर हांव एक सादारण मनीस न्हय. तर जायते जाण अशें म्हणटले, तर हांव तर देवाक मानलोली आसा जाल्यार तर म्हजे भितर ट्युमर कशें आसात, म्हजे भितर कॅन्सर कशें आसात, म्हाका आर्थरायटीस कशें आसात, म्हाका डायरिया कशी जाता, म्हाका एड्स कशें आसात. तर मगाच्या भाव भयणां, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, तुमी फक्त उलयात. तूं कोण तें, तुजे भितर कितें आसा तें उलयात. कित्याक देवान आमकां एक नवी एक सुपिरियर जिवीत दिलां, सुपिरियर जिवीत. हें जिवीत तें ट्युमरा परस ओडलें, तें कॅन्सरा पासत ओडलें, तें सगले आर्थरायटिसा पासत ओडलें, तें वायट शक्तीच्या पासत तें ओडलें जावन आसा. फक्त तुवें तूं कोण तें म्हूण, आनी तेन्नाच ये शक्ती ती डिमेटिरियलायज जावन नाच जातली तुजे कुडींतली. हालेलुया. तर मगाच्या बाब भयणां, देवाचें उतर आनी एक कडेन अशें म्हणटा, कोलोसियन 1:26-27. वो एक सिक्रेट मोजेस रावतालो. आमी जायते पावटी मोजेसाक व्हडलो म्हणटा, तो रावतालो तो तेका मेळोक ना. आब्रामाक आमी म्हणटा तो तेका मेळोक ना, कोणाकूच मेळोक ना, पूण तुका आनी तो म्हाका मेळला. आनी हो सिक्रेट जावन आसा मोहिमेवन जेजू आमचे भितर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ते आमी वाचून पळोवया. हांव इंग्लिशीन वाचतां, कोलोसियन 1:26, विच इज द सिक्रेट ही हिड थ्रू ऑल द पास्ट एजीस फ्रॉम ऑल मॅनकाइंड बट हॅज नाव रिवील्ड टू हीज पीपल. तर हिंगा काय बरें, इतलीं वर्सां पासून जेजूच्या येण्याक ते रावताले, पूण तेमकां तो मेळोक नाशिल्लो. जायते प्रवादी जेजूचे येण्या पासून बाकीट केलेले तेय रावताले, पूण तेमकां तो मेळोक नासलो. तो तुका आनी म्हाका मेवला. तर मोगाच्या भाव भयणांदो इतले आमकां देवान दिला. आमी आमचे जिवितांत जी वायट सोय आसात तितूंतले आमी भायर सरया, आनी आमी जेजूचे पासत आमी शायन जावया, आनी आमी एक मीठ जावया. म्हणजे जे कोण आमचे कडेन उलयतात आमच्या उतरां वरवीं तेमकां आमच्या उतरांचो टेस्ट मेळता ते भाशेन आमी जावया. जे कोण उलयतात, जे कोण आमचे कडेन आमचे आयकतात ते उजवाडान पडटा ते भाशेन आमी जावया. मागीर जेजून म्हटलां, तुमी जावन आसात संवसाराचे उजवाड, वसात आनी हो म्हजो उजवाड दुसऱ्यांकूय दाखोया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मागीर 27 कितें म्हणटात ते पळयात. गॉड्स प्लॅन इज टू मेक नोन हीज सिक्रेट टू हीज पीपल. दीस रीच एंड ग्लोरियस सिक्रेट वीच ही हॅज फॉर ऑल पीपल, एंड दीस सिक्रेट इज दॅट क्रायस्ट इन यू, वीच मीन दॅट यू वील शेअर इन द ग्लोरी ऑफ गॉड. हालेलुया. तर मोगाच्या भाव भयणां, जेजू आमचे भितर मोहिमे वो जेजू. हालेलुया. म्हणजे इनडायरेक्टली तो आमचे एक एक सेलान तो जेता, एक एक ऑर्गनान तो जेता, एक एक टिश्युवान तो जेता,
एक एक फायबरान तोच येता, एक एक बॉडीचे पाठान तोच येता, आमचे ते ब्रेनीन आसा। तर तूं भिवपाची कसलीच गरज ना, तूं फक्त कोण तूं तें उलय आनी जेजून कितें केलां तें हें सत्मा। आनी ज्यो वस्तू कसल्यो वस्तू जावं ते नाच जातले। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तर आमी आनी एक कडेन वाचून पळोवया, 1 Corinthians 6:17 कितें म्हणटा तें आमी पळोवया। बट ही हू जॉयन्स हिमसेल्फ टू द लॉर्ड, जो कोण जेजूक एकठांय जाता, बिकम स्पिरिच्युअली वन विथ हिम, आनी आत्मीक जिवितान तो जेजूक चिटकोन रावता। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। म्हणगे आमी जेन्ना आमी जेजूचेर विश्वास धरता, आमी ताजे कुडीचे भाग जावंक पावता। तर मोगाच्या भाव भयणांदो, हांव हे मेसेजी वयल्यान तुमकां सांगूंक सोदतां, तुमी ऑर्डिनरी न्हय। तुमच्या पासून जेजून आपल्याचो जीव दिला, आनी रगत वारोयन तुमचे पातक धुवन काडून ताणें आमकां पवित्रात्म्यान भरला, आनी हे पवित्रात्म्याचे शक्तेन भरून आमी सदांच उठ्ठा बसता वर चलता तिंगा आमी हें स्वत मानपाक जाय, पवित्रात्मा आमच्या सांगाताक आनी आमचे भितर आसा म्हणून, आनी तेकाच घेवन आमी हिंगा तिंगा वचूंक जाय। आनी कोणूय मेवले उपरांत देवाची बरी खबर सांगून तांकांय जेजू लागी आमी हाडपाक जाय। प्रेज द लॉर्ड। तर मोगाच्या भाव भयणां, ह्या वेळार आमी दोळे बंद करुया। हांव मागणें करतां, बापा, जे कोण म्हाका पळयता तितल्यांकूय हांव उबारतां, आनी हो तुजो पूत आमचे भितर येवच्या खातीर तुवें प्रवाद्यां वरवीं गोमयलेले, आनी हो सिक्रेट तांकां तुवें कोडूंक, तांकां तो मेळोंक ना, पूण तुजे पुताचे वरवीं आमकां तो तुवें दिला। बापा, हो मोग हे कोण पळयता तांच्या जिवितांत वाडोवंक आनी चडोवंक हांव मागतां। सदांच न्हय तांची कशी, पूण तुजी कशी तांच्या जिवितांत हांव येवंक हांव मागतां। आनी बापा, जे लोक जे कोण म्हाका पळयतात कसलेय तूं त्रासान आसात जाल्यार, कसलेय तूं दुयेंत तेमकां आसत जाल्यार, तुज्या पुताक तुवें धाडून तांचे भितर तूं रावलेलो आसा, म्हणगे हे सैतानाची शक्ती तांचे भितर ती आसूंक शकना। ही तेमकां तावें जावंक, हे तेमकां उगडास करूंक हांव मागतां। बापा, ती ऑर्डिनरी मनशां न्हय, पूण पवित्रात्मा तांचे भितरची येता, आनी जंय जे लुगारार पवित्रात्मा आसा तिंगा पातक दुयेंस आसूंक शकना। हे तेमी तेमच्या जिवितान आनी जिबेंत उलोवंक तुजो आदार तेमकां हांव मागतां, आनी हे वरवीं तेमकां बरेंपण तुवें हाडलें म्हणून, बऱ्याब्यान शांती मोग हाडलो म्हणून, आनी भुरग्यांचे आनी आवय बापायचे इश्टागत तुवें वाडयली म्हणून, आनी फ्रेंड सर्कलाची इश्टागत तुवें वाडयली म्हणून, आनी जे कोण पळयता तांचे वरवीं तुवें तुजें राज आनी वाडयलें म्हणून, बापा, तुका आर्गां दिन वास दिता हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान।